बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमकाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक आमी कर्मेलीत याजक या दिसाचो प्रणाम पटयता आणि कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज ऑक्टोबर महिन्याची 10 तारीख संध्याकाळचो 28वो आयतार 28th संडे वर्स 2. आयचो दीस वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे. कशें आमच्या कुडीच्या भलायके विशयंत आमी जागृतकाय काणयतांगी, तशेंच आमच्या मोतीची भलायकी आमी सांबाळूंक आसा. ते देखून ह्या विशयंत आमकांच जागृत करूंक हो एक दीस. कशें कुडीच्या ना भलायके वरवीं जायतीं जाणां आज कश्टून आसात गे, तशेंच मोतीच्या ना भलायके वरवीं लोक कश्टून आसात. तांची नकलां करची न्हय, तांकां कीळ करून पळोवचें न्हय, बदलाक तांचेर आमी कनवळाय दयाळाय दाखोवची. मात न्हय असल्या अस्कतकाये वरवीं मोतीच्या पिडे वरवीं कोण कश्टतात तांचे पासत विशेष रितीन मागोवंक आनी तांकां धैर्य बुजवणो आनी आदार दिवंक आमी मुखार सरचें. तशेंच आज जागतीक टपाल दिवस. जे कोण टपाल खात्यांत पोस्ट ऑफिसांत पोस्टल डिपार्टमेंटांत काम करतात तांचो आमी उडास काडया. त्या संगता सा डेनियल कोंबोनी एक धर्माध्यक्ष हाचो उडास आमी काडटा. मार्चाच्या 15 तारखेर 1831 इसवेंत इटलींत जल्मल्लो कोंबोनी ऑक्टोबरच्या 10 तारखेर 1881 इसवेंत सुडानांत अंतरता. तर ही सर्व प्रस्ताविक चिंतना मोतीन दवरनो आता आईच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक मुखार सरया. आज दुसरें वाचप वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 4 वळी 12 तावन 13 पर्यंत. बाबा भयणीनो, देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मकतें खरें. पाजल्ले 2 दारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसलें. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतना तें पारखिता. सगळे सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन आसलेलें कांयच ना. सगळें ताचे हुजीर उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा. तेच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्राचो बरयणार कोण म्हणून आजून कळीत ना. पयलें तें सांपावलान बरयल्लें म्हूण सांगताले, पूण तें चूक. सांपावलून तें पत्र बरयल्लें न्हय आनी तो कोण म्हूण गुत्तलो. आनी हो बरयणार म्हणटा की देवाचें उतर पाजल्ले 2 दारींचे तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडांचो सार. हाडांचो सार कळ्ळें न्ही तुमकां? तें बोकऱ्या मांस रांदिल्ल्या वेळार त्या हाडा भितरलें खावंक बारीच उरडातात न्ही गी.
तें टेस्टी. आनी हांगा म्हणटा बरयणार, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विधूंक ताका सकत आसा. The word of God is living and effective, sharper than any two-edged sword. कशें? पळय, तुमी इतले पोटी हें उतर आयकलां आनी देवाच्या उतरा विशयी शर्मा आयकतना हांव चिंतां हें उतर सांगनातलो शर्मा वाचचो ना. तुमी केन्ना पूण चिंतलें आसा की हें कशें जाता? देवाचें उतर, उलोवचें उतर वा बायबलांतलें उतर, तें कशें कातरूंक शकता? दोन धारींच्या तलवारी प्रास चड कातरूंक शकता कशें? आनी म्हणटा प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विधूंक शकता. कशें तें? कशें मुखार भावन आनी भयणीनो? कशें? आमकां तसले तालवार नाका न्ही गी. आमकां एक धाकटी सुरी तोपल्यार, कांटो तोपल्यार कितलें दुखता? अब्बा अम्मा म्हणून बोव मारता आमी. आनी हांगा म्हणटा दोन दारींचे तलवारी दोनी सायडीन, एका सायडीन मात्र न्ही, ती सुरी ती तलवार दोनी सायडीन लुंवन ताकय. जाय गी तसलें आयुध? तर ह्या उतरांचो अर्थ कितें? भावन आनी भयणीनो, हें उतर आमी समजुचें जाल्यार आयच्या वांजेलाक वचचें. बरें चापूरबायेचो वांजेल आनी तोय तुमकां गुर्त आसा. मार्काचो वांजेल अध्याय 10 वळी 17 तावन 30 पर्यंत. कितें बरयलां थंय? एकलो तरणाटो मनीस जेजू सरशी आयलो, ग्रेस्त मनीस. आनी तो म्हणालो जेजूच्या पांयां सरशी दिंबी घालन, मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय? हांवें सांत जायचें जाल्यार कितें करीत जाय? सर्गाक वचचें जाल्यार कितें करीत जाय? सांग म्हाका. तूं मेस्त्री न्ही, म्हाका सांग. जेजू म्हणटा, इश्टा, तुवें चड कांय करीचें म्हणना. देवान दिल्ले उपादेश आसात पळय, ते तूं पाळ. खंयचे? जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, फटसाक सांगनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. जेजू, हांव तितले पाड मनीस न्ही, हांवें सक्कट बऱ्यान पाळटी आसा. तो एकलो बरो मनीस. आनी जेजूक टेस्ट करूंकय आयिल्लो न्ही तो हेर फारिजेवा भशेन. नीज, आशेन आनी समजोचें म्हणच्या प्रयत्नान तो आयिल्लो. जेजूक म्हणटा तो, हांवें तें सक्कट पाळन आयलां. तर आनी कितें करीत जाय? पळय, तितलें पुरो ताणें केलां, ताका आनीकय चडीत कांय तरी करूंक जाय. पळय ताची कृपा. मिसाक वेतालो तो, बायबल वाचतालो, तेर्स म्हणटालो, नोवेनाक वेतालो, रुली रेगरो पाळटालो, पूण आनीकय कितें एक्स्ट्रा करूंक जाय ताका. बरो मनीस. आनी तेन्ना मार्क आमकां बारीच आपुरबायेचें एक पिंतूर दिता. कसलें पिंतूर तो? जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटींग काडिनासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. पळया, मेस्त्री, हें सगळें म्हज्या भुरगेपणांतावनूच हांव पाळन आयलां म्हणटाना जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिश्ट पाटींग काडिनासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा.
हेर सक्कड केलाय तुवें 99% केलाय. एक बाकी आसा. कितें तें? वोस तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें, उपरांत ये म्हजो पाटलाव कर. पुढे मग भावन आनी भयणीनो, जेजून ताचेर मोगाची दिश्ट घालून उलयल्लें उतर ताका कातरूंक लागलें. प्राण आनी ओत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करूंक लागलें. त्या तरणाट्याचें एक कन्फ्युजन आसलें, एक डाऊट आसलो. देवाचें राज हांवें जोरी जाल्यार कितें केलें जे? उपादेश पाळल्यात वय. आनी हो डाऊट जेजूच्या त्या मोगाच्या दृश्टेन आनी ती दिश्ट घालून उलयल्ल्या उतरान तें डाऊट क्लॅरिफाय जालें. आनी मात्र न्हय, ताचें नीज व्यक्तित्व नागडें जालें. नागडें जालें म्हळ्यार ताका आतां कळ्ळें, तो प्रामाणीक मनीस वय, तो बरो मनीस वय, पूण ही एक संगत ताचे तावन लिपोवन आसलेली. कितें आसलें सक्कड विकूंक जाय, दुर्बळ जावंक जाय आनी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. तो ताच्या ग्रेस्तकायेक बारीकसो चिडकोन रावल्लो, बेंदरा भाशेन. बेंदर रुखाक चिटकोन रावता आनी रुखाचो सत्व ओडटा आनी रुखाक जिवेशी मारता आनी बेंदर वांचता. तशें हो मनीस ताच्या ग्रेस्तकायेक चिडकोन आंटोन रावल्लो. फेविक्विक घाल्ले बरी, सेपरेट करूंक जायनातलें. पुढे मग भोवन आनी भयणीनो, जेजून मोगान ताचेर दिश्ट घाली. पळया कितलें आपणुबायेचें उतर पळया. जेजून मोगान ताचेर दिश्ट घाली म्हणटना जेजून ताका दोळे आटारून पळोवंक ना. कितें रे, तुका सर्गींचें राज जोडूंक जाय न्हय? वचो, आसलें सकड वीक आनी म्हजो पाटलाव कर. ना, तशें म्हणूंक ना. कितें? तुका सर्गाक वचोंक जाय? पयशांक 1000 गांठी घालचोय तूं? तुका सर्गाक वचोंक जाय? वचो, आसा तें सक्कड विकून ये. ना, बगार ताची दिश्ट मोगाची दिश्ट आनी ताचें उलोवणें मोवाळ उलोवणें, आपोवणेचें उलोवणें. कसलें आपोवणें? आळे, तुवें तुजें सक्कड विकूंक जाय आनी म्हजो पाटलाव करूंक जाय. ये, तुका हांव आपयता आसा, ये. जेजून ताचें तें आसलें बरेंपणूय पळयलें. बरेंपण म्हळ्यार खंयचें? तो बरो मनीस, प्रामाणीक मनीस, धार्मीक मनीस, उपादेस कायदे रुली रेगलो सक्कड पाळसो मनीस. तितल्यार मात्र जेजू रावना. ताचें तें उणेपणूय पळयता. पळया, जेजू पॉझिटिव्हसूय पळयता, नेगेटिव्हसूय पळयता. आनी तितलें मात्र न्ही, आळे तुजें तें असलें एक विकनेस आसा, तें तुवें सोमा करी येता. तुवें सोमा करी येता आनी ये, म्हजो पाटलाव कर. आमी सांगाता देवाचें राज प्रकट करया. पळया, देवाचें उतर, जेजून उलयल्लें उतर कशें ह्या मनशाक कातरूंक लागलें गे म्हूण. पूण कितें जालें? ही काणी ट्रॅजिडीर आखेर जाता. कसली ट्रॅजिडी? तो मनीस तोंड बावोन खंतिश्ट जावन पाटी गेलो. भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर आमकां कातरता, बेंडटा मात्र न्ही, ताचे उपरांत जाल्लो घाई गूण करता.
पळया ह्या मनशाक देवाचें उतर कातरूंक लागलें. ताचो गाय ताणें उक्तो केलो आनी गाया भितर असो कसलें पू आसा गे वा कितें किडो आसा गे म्हूण तें दाखोवंक लागलें. आनी ताका ग्रेस्तकायेची पिडा आसली वा किडो आसलो. पूण मनीस कितें करी लागलो, परतून गाय धांपून जेजून दिवचें वखद घेनासतना ताचे इतल्याक सोडलो. ऑपरेशन थिएटरांत आमकां ऑपरेशन करता आसतना पुरो आतां कळ्ळें न्ही म्हूण सीदा उठोन आयल्यार कितें जाता. धाकटेर ऑपरेशन करन जावं पुरो कांय ट्युमर आसा जाल्यार तें काडटा वा कांय सेप्टीक जालें जाल्यार तें काडटा, सुरयेंत लुंवता. पूण तितल्यार सोडना. तो कितें करता, तो गाय बांदता आनी तो गाय गूण जावंक वखद दिता. आनी उपरांत कितें जाता आमी बरीं जाता, भलायकी फाटीं जोडटा, पयलींच्या की सडीत मापान उर्बेस्त आमी जाता, काम करूंक जाता. हांगा पळया ह्या सर्गीच्या वयसान ताचें जिवीत सिंजलें आनी ताचे थंय आसलो किडो जेजून काडलो. खंयचो तो ग्रेस्तकायेचो. पुरो मनीस म्हणालो, नाका सायबा तुजें वखद आनी कांय नाका, हांव वेतां. सस्नीक जिवीत जोडूंक सोंपलो की ना. भावन आनी भयणीनो, आज आमकां आदर्श हो ग्रेस्त मनीस न्ही, तोंड बावोन कंतिश्ट जावन तकली पोंदा घालून गेल्लो हो तरणाटो आमकां आज आदर्श न्ही. आमी ताच्या पावलांनी चलचें म्हूण ना. हर एका दिसा देवाचें उतर वाचता आसतना तीच मोगाची दिश्ट ताणें त्या तरणाट्याचेर घाल्ली, आमचेरय घालता. आनी ही दिश्ट बेश्टें पळोवची दिश्ट न्ही. पळय आमी मार्केटीक वेता आसतना सगळ्यांनी पळयता, हेणे तेणे पळयता, त्या दिश्टीक आमी गमन दिना. जेजू तशें आमकां पळयना, तो गमन दिवन पळयता. पेनेट्रेटींग गेज, आमच्या काळजाक सीद रिच्चे तसली दिसत ताची. एक्सरे पळया, एक्सरे हार्टाची एक्सरे काडचे जाल्यार वा हाडाची एक्सरे काडचे जाल्यार ते आमचे मांस रिगोवन भितर कितें आसा म्हणून दाखयता. तशें हाची दिश्ट एक्सरेच्या त्या किरणा भशेन आमचें तें असलें बरेंपण पळयता आनी त्या खातीर आमची पाट तापडटा, शाबासकी दिता, मात्र न्ही आमचें तें असलें उणेपणूय दाखोवन दिता. भुंय मुखार भावन आनी भयणीनो, आनी उणेपण दाखोवन दिता मात्र न्ही, तें उणेपण पयस करचे खातीर तो आमकां आदार दिता. आमचें तें असलें गाय दाखोवन दिता मात्र न्ही, तें गाय गूण जावंकय तो वखद दिता, ताची कृपा दिता. बागी हांव आनी तूं मुखार भावन आनी भयणीनो, देवाच्या उतरांत आमकांच आमी सिंजून घेता जाल्यार, आमचें जिवीत उक्तें करता जाल्यार, आमचे गाय उक्तें करता जाल्यार, आनी त्या उतराच्या उजवाडान म्हजें तें कितें बरेंपण आसा त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दिता जाल्यार, आनी त्या देवाच्या उतरांत हांव कितें म्हजें तें उणेपण आसा तें हांव समजून घेता जाल्यार, आनी त्याच जेजूच्या कृपेन तें उणेपण पयस करूंक, म्हजे गाय गूण करूंक आनी अशें बरें जिवीत, बरोवन वमतोच्या मापाचें जिवीत हांव जोडूंक प्रयत्न करता जाल्यार. शाल वी ट्राय? भावन आनी भयणीनो, आज कीर्तन 90 वळी 12 पर्यंत मागणें जावन आमकां दिला. आतां ह्या कीर्तनांत कीर्तनकार आपणाक बुदवंकाय, जाणवाय, मोतीक उसवाड दी म्हणून मागता. न्हय मात कीर्तनकार बदलाक हर एका देवाच्या भुरग्याक असली देणी फावो कर म्हूण कीर्तन मागता. विजडम, अंडरस्टँडिंग, बुदवंकाय आनी जाणवाय.
आणि ही देणी जोडलेलो व्यक्ती ताच्या जिवितांत संतोषू समृद्धी आणि दयाळाय अनुभव करता म्हणून कीर्तनगाळ आमकां बसोवणी दिता. तर आमचे मागणे तेंच जावं दी. तुझ्या मोगान आमकां बोरसर वेसपरा आनी आमी आनंदान भरतेले आहो. केन्ना देवाचो मोग आमी अनुभव करता तेन्ना खंडीत जावन आमचें जिवीत आनंदान भरतलें. ह्या विश्वासान आतां आमी हें कीर्तन मागया. श्लोक. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्परा आनी आमी आनंदान भरतेले आहो. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्परा आनी आमी आनंदान भरतेले हांव. आमचे दीस मोटवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवां आमच्या काळजाक मेळटली जनवाय. सर्वेस्परा बदल तुजें मोन केदोळ पर्यंत रागान रावताय. तुज्या साकराची तुका बिरमोद दिसूं. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्परा आनी आमी आनंदान भरतेले हांव. दीस उसवाडतना तुज्या मोगान आमकां बर. अशें आमच्या जिणयेच्या हरएका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक. तुवें आमकां कश्ट दगदवण्याक उंडी केल्ली त्या दिसाक विघ्न अनवरांनी आमी सारलेले जिणयेक सर जावन आतां आमकां सूख संतोश दी. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्परा आनी आमी आनंदान भरतेले हांव. दाखय आमकां तुज्या सेवकाक तुजी महत् कार्यां. पळोवन दी आमचीं भुरगीं तुजी करी महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हातांचो सर्व वावर सुफळ कर. तुझ्या मोगान आमकां बर सर्वेस्परा आनी आमी आनंदान भरतेले हांव. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन निबडीनो देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेम्स मार्टिस तीर्थाळ्ळी शिमोग्गा तावन, मेरियन सल्डाना उडुपी तावन, नवीन मोंतेरो पेरमन्नूर मंगळूर तावन, झेवियर डिसोजा हंगलूर कुंदापूर तावन, मॅग्दलिन स्वित्झर्लंड तावन, बेन्ना रोड्रिगस मुंबई तावन, निशान डिसोजा पुणे तावन, जॉयस लोबो मंगळूर तावन, लेरिसा लूकस फर्नांडिस सावंतवाडी महाराष्ट्र तावन, लविटा डिसोजा कोळलगिरी उडुपी तावन, राधा फ्रांसिस अंधेरी मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी दाराळ मापान मागता. तशेंच अल्फोन्स आनी तेरेजा मोंतेरो वामंजूर मंगळूर तावन खासर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. देवदीन झेवियर अँटनी लोपेस मुग्वा होन्नावर, देवदीन सिसिलिया मतायस मुद्रंगडी उडुपी, देवदीन क्रिस्टीन आनी तेरेसा मोंतेरो कोक्कडा मंगळूर हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार हांव मागतां. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात तीं धाडूंक विसरतात जाल्यार आनी तुमकां हो नियाळ सीदा म्हजे तावन जोडूंक जाय जाल्यार तुमचो गांव, तुमचें नांव म्हाका तुमी व्हॉट्सअप करचें. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.